जपल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावडता अर्घ बलिदान भेटून तुका वाकणता स्तुती गीता गायनाने तुका हरसिता तुवे केल्ल्या उपकाराक अर्घा पाठयता आदर जोडून तुझे चर्ची दावो नयल्या अर्घा बलिदान भेटून तुका वाकणता स्तुती गीता गायनाने तुका हरसिता तुवे केल्ल्या उपकाराक अर्घा पाठयता आदर जोडून तुझे चर्ची दावो नयल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावडता भक्तीपोणी आम्ही तुझे उतार ऐकता भक्तीपोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वासपोणी सकड आम्ही सांगता मेळटा पावडतांचो उतार तुका परगडता भक्तीपोणी आम्ही तुझी उतार ऐकता भक्तीपोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वासपोणी सकड आम्ही सांगता मेळटा भावार्थांचो उसारून तुका परगडता संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावडता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या स्मिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू दही मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो जेजूक वळखोवच्या पयले ह्या जेजूक आमी आमचो सोम्य म्हूण स्विकार करच्या पयले ह्या संवसाराक चिटकोन लाभदोन संवसाराचेर जावन जिवन आसतना आमकां शांती आसली गी समाधान आसलें गी संतोष आसलो गी मोग आसलो गी एकवट आसलो गी जिवीत आसलें गी आसलें गी ना न्ही पूण आतां जेजूच्या हातांत पडिल्ल्या उपरांत जेजूक आमचो सोम्य म्हूण स्विकार केल्ल्या उपरांत तो आमचो राय म्हणून आमी ताका स्विकार केल्ल्या उपरांत आमकां सकट दिलां ताणें वय मो अशांती आसा समाधान आसा संतोष आसा मोग आसा मात न्ही ताजे सगळें एकवटलेल्यांक ताजो आदार आशिर्वाद कृपा आसा वय गी न्ही देखून ह्या जिणेंत आनी की चड आनी चड मुखार सोन व्हरूंक आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास जेजूचेर आमी दवरया आनी आमकां मेळिल्लें सर बरेंपण जेजूत तेमी विसारचें नाका बदलाक उपकारी म्हणून सदांच ताचे सशी येवंक कितले अवकाश मेळटा तितले अवकाश आमी ते जोडून तो संदर्भ ताजो फायदो जोडूंक आनी की चड आनी चड जेचे एकवटांत रावंक आमी खोशी व्हरया आनी तसले अवकाश आसोनी आमी जेजू सशी येवंक चुकल्या तर ह्या हेरांक जेजू सशी हाडूंक आमी चुकल्या तर जेजू लागच्यान एकामेका लागच्यान भक्सन मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर पयलीं जाणा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारोवन सांगता मनान चिंतून तोंडान
प्रसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर पददा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां सस्नाच्या जिविता पावो. Soumya Kakluta Soumya Kakluta Krista Kakluta Krista Kakluta Soumya Kakluta Soumya Kakluta Mahima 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 Deva ko sarge ani shanti tacha ishta sansari सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता. Soumya Jesu Krista Bapacha Eklas Mota Soumya Deva Devachi Sheri Tu samsarachi Papatai Amchi Kakluta Bapacha Boja Bostai Amche Mane Manoge Itya Povitratna Sangati Deva Bapache Mahime Jesu Krista Eklas to Pove Eklas to Ishwar Eklas to Parameshwar. Amen, Amen, Amen. प्रार्थूया. सर्गेच्या भोवमोगळ बाप्पा तुका कर्याक आनी जा देवाक तुज्या पुताद्वारी आमी वळखाल्या मात्रणी ताका आमचो राय जावन आमचो धनी जावन आमचो सोमी सोडवंदार जावन तुवें ह्या संवसाराक धाडलाय. देखून सगळ्या काळजान म्हणा सकतना आत्म्यान ताजो मोग करूंक आनी सदांच ताका विश्वासी रावंक तूं आमकां करपा दी. हें मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. पयले वर्सा सामुएलाचे दुसरें पुस्तकांतले अध्याय 5 ओळो 1 ते 3. सामुएलाचे दुसरें पुस्तक अध्याय 5 ओळो 1 ते 3. 2 Samuel chapter 5 verses 1 to 3. David Israelचो राय. इस्रायेलच्यो सगळ्यो कुळयो हेब्रेवांत दाविदाशी आयल्यो आनी तांणी म्हळें आमी तुज्याच हाडा मासाचे. संपलेल्या दिसांनी साऊल आमचेर राजवटकी चलयतलो तेन्ना तुवेंच इस्रायेलीतांक झुजाक आपूण वेलें आनी तांकां पाटी हाडलें. आनी सर्वेस्परान तुका म्हळें तुंच म्हजे पजेचो इस्रायेलचो गवळी जातलोय आनी तुंच इस्रायेलचो फुडारी जातलोय. देखून इस्रायेलीचे सर मालगडे एब्रेवांत दाविदाशी आयले. दावीद रायान
एब्रोनांत सरस्परा उजेर तांचे कडेन एक करार केलो. दावीद राय जालो तेन्ना ताका 30 वर्सां प्राय आनी ताणें 40 वर्सां राजवडकी चलयली. देवाचें उतार हें. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराची नावी गीता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराची नावी गीता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. रायांच्या राया आम्ही नावाड्या, धन्याच्या धन्या आम्ही वागवड्या. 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 सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराची नावी गीता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. जीविता उंड्या आम्ही वंदिया, दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया. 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 सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराची नावी गीता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया, नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया. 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 सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराची नावी गीता ताकाचे. सर्वेस पोराचे जय, सर्वेस पोराचे, सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे. कोलेशेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 वळ 12-20 म्हणसर. कोलेशियन चॅप्टर 1 वर्सेस 12 to 20. ताचे महिमे बरीत सक्तीन सर तरांनी तुमी बळवंत जावन येतेल्यात आनी कश्टामध्ये उल्हास बरीत दीक सोंसणीकायेन आनी शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राज्यान आपणा भक्तांक तयार केल्ल्या दायजान भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितेल्यात. ताणें आमकां काळोखाच्या पदवेंतलेकान आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाड पायल्यान. त्या सताच्या पुता मारिफात लाभता आमकां सडवण म्हणजे पातकांचे बोगसाणे. तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनित सरस्नामध्ये ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची
दिसतात ती आनी दिसनातली सरसना सिंहासनां स्वामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचली. सरसना जावचे पयले तो आसलो. सर वस्तू ताचे मारिपात अस्तित्वांत आसात. तो समस्ताक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पयले फोल जिवंत जाल्ल्यांचे. देवाची सुकुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता भिडार करून आसची आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापीत करून भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सररचनाक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतार तुझे सोमिया दिवो मोजा बेटा प्रकाश मोजा दिसपोट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान अवस्व 23 वळ 35 तावन 43 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 23 verses 35 to 43. लोक लागसर रावून पळयत आसलो. तांचे मुखंड ताका खिण्णून म्हणटले. हेरांक ताणें बचाव केले. ओ देवाचो क्रिस्त विंचलोलो वयर जाल्यार तो आपणाक कसो बचाव करूं. शिपाई ताची केळकुळां करतले. ते ताचे सशी वचोन ताका आंबट वायन दिवन म्हणटले, तूं जो देवाचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. तूं जो देवाचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर हो जो देवाचो राय ही उतरां बरोवन गेल्लीं. उमकळिल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वयर जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तो दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टोवंक लागलो, तुका तेच शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पण हाणें कसलेंच सूख आदारलें ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां, आजच तूं म्हज्या सांगता वैकुंठाक आसतलोय. आजच तूं म्हज्या सांगता वैकुंठांत आसतलोय. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. तुजो देवाचो राय जाल्यार तुकाच तूं बचाव कर. जेजू देवाचो रायगी. जेजू क्रिस्तांवाचो रायगी. ह्या जेजू खंयच्या एका देशाचो रायगी. आज हें सत्य कळी जातना आमी ह्या संवसाराक पळय आमच्या मनांत ह्या काळजांत ह्या कुडींत आमच्या जिवितांत हांड दवरलां जाल्यार तांकां सगळ्यांक पयस धरूंक आमकां वाट उक्ती जातली. वडल बाबा रिक्सानान सारकें तुमकां सांगलें, कितले फावटी तुमी वोट घालूंक ना? घाला की ना?
आणि फाटल्या जायत्या वर्सांतून आमी जल्मल्ल्या घडयेतावन जायते सरकार आयल्यात गेल्यात वय मग कोणी कितें बरें केलां गे तुका कोणी तुका पोसलां गे कोणी तुका धर म्हणून हाडिलां गे तें सोडया खाना वरवीं आतां दिता न्ही गे आमचो आतांचो चीफ मिनिस्टर तें सगळ्यांक मेळना BPL आसल्यांक मात BPL म्हळ्यार गोत्ता आमी तुमकां कोण बाप्पू सोपूत लाचार आसा तांकां मात्र APLाक ना आंटीच्या पुतांक ना बाप्पूच्या पुतांक मात्र पण आज तुका आनी म्हाका आमकां म्हाका 31 वर्सां जावन संवसार दिना तें सकट म्हज्या जेजून दिलां म्हजो पोस केला म्हाका बळ दिलां धैर्य दिलां कितें सकट दिलां म्हणल्यार सगळ्या म्हज्या कंतारांनी तुमी आयकलां देखून आनीक तूं कोणाच्या हाताखाल आसाय पदवेखाल आसाय कोणाच्या हातान पडोवन आसाय जेजू ह्या संवसारांत राय जावन येवना भाव भयणी जो सुवांजेला 18 वळ 30 आनी 6 पिलात विचारता न्ही जेजू कितें म्हणून आयका तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून खंय सरी म्हणां गे हांव तुमचो राय म्हणां गे पूण हांगा पिलात विचारता कितें विचारलें तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून कितें जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय स्वताक रुजवात दिवचें म्हजें हांव राय जावन येवंक ना हांव स्वताक रुजवात दिवंक आयलां स्वताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता जेजू ह्या संवसाराचो राय न्ही संवसारांत आसतना तो त्या रायपणाक राजवटकेक पदवेक अधिकाराक या त्या सिंहासनाक तो आशेवून रावलो ना बदलाक आमी आयकलां फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2 वर्सो कसलें रूप घेता तो सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो देव म्हणून सिंहासनाचेर बसोंक ना त्या देवाक हांव समासम म्हणून त्या समासंपणाक तो लब्धून रावोंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेता ताणें आपणाक सपूणपणी खाली केलो गुलामाचे रूप घेतलां ताणें मात्र न्ही तो जेरुसलेमाक प्रवेश जाता नाही कसो प्रवेश जाला आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत वचर 21:21 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 21:5 सांगा तुमी सियोन शहराक पळय तुजेशी येता तुजो राय बळो आनी एक गाडवार बसून आयला शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो शिंगराचेर म्हळ्यार गाडवाच्या पिलाचेर बसून तो आयला कत्त्यार बसून आयला गाडव म्हणटा आमकां समजता वय मू कोणी राय गाडवार बसयले आसा ते राय कोणाचेर बसतात गोड्याचेर ते खंयच्याय गोड्याचेर बसनात रॉयल गोडो ह्या जुवां संवंजेला वसर 12:13 आनी 14 ऐका John chapter 12 verse 13-14 देखून काजराच्या माडाच्यो सुडयेत्यो घेवन ताका मेळोंक ते मुखार गेले आनी अशी बोब घालूंक लागले होजान्ना सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सदैव इस्रायेलाचो राय काजराचे ताळे घेवन ताका स्वागत करतात लोकी चिंतलो हो आमचो राय जुदेवांचो राय इस्रायेलाचो राय म्हणून सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सदैव इस्रायेलाचो राय आनी जेजूक एक ल्हानशें गाडाव मेळ्ळें तो इस्रायेलाचो राय गी इस्रायल परदेसो राय गी येजुदेवाचो राय गी कशें सूख समजल्यात पळय जेजू संवसारांत आसतनाच कशें सूख समजल्यात पळय देखून परत्यान आमी आयकता तो एका जेजूक एक ल्हानशें गाडाव मेळ्ळें ताचेर तो सोडून बसलो जशी पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा भिये नाका
तू सियोनाच्या शहरा आपले तुझो राजा येता राजा येता गाढवाच्या शिंगराचेर बसून येता राजा येता आणि शिंगराचेर बसून येता लोकांन संवसाराक जाय जाल्लो राय येता म्हूण चिंतले पण संवसारांतले राय उरल्या ते आसा ते इजासाच्या बुकांत पासून 14:18 कितें म्हणटा आयका आयसा चॅप्टर 14:18 राष्ट्रांची सर्व राय राष्ट्रांचे सर राय आपापले समाधीन वैभवान निधोन आसा ते निधोन आसा तांची राजवटकी संपल्या काय ना आपापल्या समाधीन धूळ जावन माती जावन ते गेल्यात पण हो राय संवसाराचो राय गी जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका हांव ल्हान भुरगो आसतना आनी सेमिनारींत आसतना आमकां एक पत्र येतलें जेजू राय म्हणलें पत्र आतां बंद जालां भशें तें आनी केदाळे वाचूंक हांव भारी कितें म्हणटा तातुऱ्यान रावतलो केदाळ येता म्हणून कितें पत्र न्ही जेजू राय आज पत्र केदाळ येता म्हूण हांव राखून रावना कितें जेजू राय म्हजे सवय आसा जेजू रायांचो राय जेजू मानसोराय जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय देखून आज भाव भयणीन संवसार रायां वरवीं कांय जायना ह्या संवसारांत येवन गेल्ल्या मेल्ल्या राया वरवीं कांय बरें जावना तांकां बरें जालां तांणी लुटलां आनी ते बरे वैभवांत जियेल्यात रावळेरांत जियेल्यात पूण तुजो म्हजो आमचो राय खंय जियेल्लो खंय जल्म मारलो पयले सुवातेर खंय जल्म मारलो आनी ह्या रायाक सर्गा आनी संवसाराच्या रायाक नमस्कार करूंक संवसाराचे राय येतात की ना या नमस्कार कर या नमस्कार कर या नमस्कार कर या धनिया म्हणून उदेंतीचे ते एक राय इल्ले ना उदेंतीचे ते एक ज्योतिश म्हणटा पूण आमचे कितें म्हणटा ते लितुर्जेंत ते रायांचे फेस्त म्हणटा पूण म्हाका ह्या रायाची वळख जाल्ल्या उपरांत संवसाराच्या खंयच्याच रायाक हांव राय म्हणून मानून घेना तांचे वरी कांय जायना भाव भयणीन ते आयल्यात रावल्यात आनी गेल्यात मेल्यात आपापल्या समाधींत पूण वो राय जिवंत राय रेजरेक्टेड किंग आनी ताची राजवटकी एफेसकारां सॉरी तिमोथी पयल्या पत्रां 1:17 सांगता हो राय कसलो राय ससनाचो राय ससनाचो राय सगळांचो राय सर्वांचो राय सदंकाळ तो राय हाजे भायर दुसरो जाय तुमकां राय सांगता राणी जाय नाका आमू ते चेस खेळटल्यांक मात्र चेस खेळटल्यांक राय जाय राणी जाय आनी काले गोडोय जाय सैनीक जाय वय मू आमकां ते पळय कांय नाका आमकां वळखलो असल्या पुरो आतां वास एफेसकारां सॉरी 1 तिमोथी चॅप्टर 1:17 ससनाच्या राया ससनाचो राय तो अमर तो अदृश्य तो आनी एकल्याच देवाक एकलोच तो जावं मान आनी महिमा ताका जायचे मान देखून आमी गायता तें गीत मान आनी महिमा जावं तुका सोमियार गास्तो ते तुका आतां आनी सदां मान आनी महिमा जावं तुका सोमियार गास्तो ते तुका आतां आनी दनिया वंदिता वर्णिता नावाडटा तुका प्रणाम करता वंदिता वर्णिता
ना वाटता तुका प्रणाम करता राजवडके पदवे जावं तुजे सोमिया वडवेक तुजे गायता सदांच धनिया राजवडके जावं तुजे सोमिया वडवेक तुजे गायता सदांच धनिया वंदिता वर्णिता ना वाटता तुका प्रणाम करता वंदिता वर्णिता ना वाटता तुका प्रणाम करता. तेन्ना आमी वाचता तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांवर 6:15 1 Timothy chapter 6:15. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती सदैव तो म्हणजे सदां काळ तो श्रेष्ठ तो रायांचो अधिपती तो रायांचो राय तो आणि धनियांचो धनी धनियांचो धनी तो. आज हाजी वळख जाल्ल्या उपरांत आज आमी कितले धैर्यादीक जायचे कितले आमी सुटसुटीत जायचे कितले आमी आज सुटका जोडलेले जायचे. तुमकां बघा ना म्हाका भगता वडोल भावान सांगता ताका जेजू 2025 वर्सां पयलीं रगत वारेल्लो म्हण बघा ना कालच म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू करसार मेलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें अपुट्टसो उलयलो तो बावरीक सानायच्या शिकवण्यात अपुट्टसो उलयलो. आमकां चारित्र नाका 2025 वर्सां पयलीं कितें जालां ती चारित्र नाका. आज सोम्यासन तूं आसाय ताच्या आजारपणान तूं आसाय ताच्या एकवटान तूं आसाय ताच्या मोगान तूं आसाय ताच्या उजवाडान तूं आसाय ताच्या पवित्रपणान तूं आसाय जाल्यार हें तुजें म्हजें आमचें जिवीत बाब दुसरें खंयचेंच लेखाक येना खंयचेच लेखाक येना. ओ संसार लेखाक येना मात न्ही तुजो धर्म लेखाक येना जात लेखाक येना. ह्या दिसांनी एक ल्हानसो व्हिडिओ व्हायरल जावन आसा ऐश्वर्या राय विशयांत आयकल्या तुमी. ताणें सगळ्या सभे मुखार हजारांचो लोक आसलो ताच्या मुखार मेळावन एकच धर्म आसा एकच जात आसा आनी एकच देव आसा म्हणून पण जेजूचें नांव काडूं ना. पूण ह्यो सगळ्यो आमच्या आतांच्या प्रधानमंत्री मुखारच आनी सगळ्या मिनिस्टरा मुखारच ताणें उसारला. एकच धर्म आसा मोगाचो धर्म एकच जात आसा मनशाची जात एकच जात आसा एकच देव आसा सर्वंतर्यामी सगळ्यान आसा म्हणून. पूण ह्याच सताक अनेका भयणीन साक्ष दिल्ली जेमिमा म्हणल्या भयणी. आज म्हाका त्या म्हणजे हात पाय खांबताना त्या गडये म्हाका बॉल दिल्लें कोणें म्हाका धैर्य दिल्लें कोणें आय विल फायट फॉर यू म्हणलें कोणें ताणें नांव काण सांगलें माय जिजस. संवसार ताकाच खेळटा जायत्यान ताका ट्रोल केला कांय फरक पडना कित्याक ताचो खासगी अणभव ताणें 120-7 रन सेमीफायनलांत मारीच जाल्यार आनी इंडियाच्या टिमाक फायनलाक वरीच जाल्यार टीम खेळिल्ले न्ही मैदान या बॅट बॉल खेळिल्ले न्ही ताचे पासत कोण खेळिल्लो ताणें उक्त्यान सांगलां आय थँक माय जिजस. Then I thank my parents who brought this faith in Jesus. पळय न्ही कशें सिस्टमॅटिकली सगळ्या संवसारार तांणी जेजूक साक्ष दिल्या. देखून आज तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कोणाचेर बांदून आसा हे धर्म खंयच्याय उपकारना. आज तुका आनी म्हाका आमकां कळीत आसा एक देव आसा त्या देवाची खरी वळख आमकां कोणा थंय जाता जेजू थंय जाता. आनी सगळ्यांच्या राजाचे गोट सता मिस्तर आमकां कोण कळीत करता बाप पुताक कळीत करता आनी पूत कोणाक जाय तांकां तो कळीत करता. लुका समांजला वसवर 10 आणि 22. लूक चॅप्टर 10 and verse 22. सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला म्हज्या अधीन केला. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणच नाही ना. बाप कोण म्हणून आणि बाप कोण म्हणून
पुताशिवाय आणि कोणाक पूत बापा आणि कोणाक पूत बापा विषयान कळीत करून बापा विषयान कळीत करून कुशी व्हरता ताचे शिवाय कोणच नेना. म्हळ्यार आमकां बापा विशयान कोणे कळीत केला? बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सतशी कयले म्हाका जिवे दिले विचून काडलाय म्हाका सर्गी राजाक तुवें सतकी कयले म्हाका जिवे दिले वेसून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता जेन्ना सावलाक देवान विसरलो राय इस्रायलचो राय म्हणून वय मो पूण तो देवाचेर उपराटलो लोकांचेर उपराटलो आपल्या हंकारान गर्वान देवा विरोध लोकां विरोध रावलो तेन्ना देव ताका सकला घालता. जे कितें मरयेन तिच्या स्तुती गायन आमकां आतां सांगिल्लें आयकलां तुमी लुकासो वांजेला वाचो 1 आनी वळ 49 गी ऐकात गरव्यांक नश्त्यांक आपल्या बावळ्यान ताणें बोल दाखयला आपल्या काळजान वडपण चिंतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात पदवेदारांक उंच्या आसनांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. आनी हांगा पळयाच्या शुभ आनी तूं पयल्या वाचपांत पदवेदार सावलाक ताणें सकला घाला आनी किरकोळ्या खालत्या साद्या बोळ्या दाविदाक इस्रायला ताणें राय केला. आयकुया आयच्या पयल्या वाचपांत सामुएलाचें दुसरें पत्र वाचूं 5:1-3 वयर कितें बरयलां? दावीद इस्रायलाचो राय. दावीद जाता इस्रायलाचो राय. आनी एका वर्साक न्ही ऐका इस्रायलाच्यो सगळ्यो कुळयो हेब्रोनान दाविदाशी आयल्यो आनी तांणी म्हणलें आमी तुज्याच हाडामासाचे. सोंपलेल्या दिसांनी साऊल आमचे राजवटकी चलयतलो तेन्ना तुवेंच इस्रायलितांक झुजाक आपोवन व्हेले आनी तांकां पाटी हाडले आनी सर्वेस्परान तुका म्हणलें तुंच म्हजे परजे इस्रायलाचो गवळी जातलोय तुंच इस्रायलाचो फुडारी जातलो. आतां कित्याक ताका राय केलो? सिनियरिटी बेसीस गी शुक्ला म्हणून गी कित्याक ताका राय केलो? कित्याक ताका फुडारी केलो? कित्याक ताका इस्रायल परजेचो गवळी केलो? हर एका शब्दांत अर्थ आसा भाव भयणीनो. आमच्या जावं पळय राज्याक्यांत एकले मंत्री जातात या प्रधानमंत्री जातात चीफ मिनिस्टर जातात आनी खंयचे मंत्री जातात ह्या खातीर न्ही तांचे थंय ही कितें म्हणटात वो स्वभाव हें व्यक्तित्व हे शेगून आसात म्हणून न्ही. एकदां सांगलें खंयच्याच आमी वोट घालून गद्दीचेर बसयले आनी तुका आनी म्हाका आमकां बरें करूंक ना. हांगा देवाचे उतार सांगता लोकूच मानून घेता झुजान आमकां जैत जोड दिलें मात न्ही एक बरो फुडारी जावन तुवें आमकां चलोवन व्हेलें आनी कितें केलें ती वळू आसा सोंपलेल्या दिसांनी साऊल आमचे राजवटकी चलयतलो तो खाली गद्देर बसला मा सिंहासनाचेर. झुजाक कोण येतालो? तुवेंच इस्रायलितांक झुजाक आपोवन व्हेलें. कोण येतालो झुजाक? पळया न्ही हे बसोन खातात राय गद्दीचेर बसून. पूण वो दावीद ताणेंच इस्रायलितांक आपोवन व्हेलें ताणेंच आपोवन व्हेलें आनी तांकां पाटी हाडले. ताणेंच आपोवन व्हेलें मात न्ही झुजोन जैत वचोन सुरक्षितपणान ताणेंच तांकां पाटी हाडले. आनी सर्वेस्परान तुका म्हणलें तुंच म्हजे परजे इस्रायलाचो गवळी जातलोय. कित्याक आपल्या परजेचो ताका मोग आसा आपल्या परजेचो ताका हुस्को आसा. आतां दाविदाक इस्रायल परजेचो तितलो हुस्को आसा जाल्यार तितलो मोग आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका देवा बापान दिल्लो तो बरो गवळी मात्र न्ही रायाचो राय जेजू तो कितली तुजी म्हजी आमची जतन घेता. एक संवसारी राय दावीद देखून दाविदाक परतान जायते फावटी उडास काडला न्ही दाविदीचो संततीचो म्हणून. आनी 1 वर्स न्ही 2 वर्सांनी ऐका मुखार ऐका कितली वर्सां ताणें राजवटकी चलयली.
देखून इस्रायलाचे सर्व मालगडे हेब्रोनान दाविदाची आयले. दावीद रायान हेब्रोनान सर्वेस प्राहुचीर तांचे कडे करार केलो. दावीद राय जालो तेतना ताका 30 वर्सां ल्हानशी प्राय 30 वर्सांची प्राय आणि ताणे 40 वर्सां राजवटकी चलयली. कितली वर्सां आणि त्या 40 वर्सांनी आणि तुम्ही ऐकला न्ही अरे का झुजन तो जिंकलो मात्र 40 वर्सां इस्रायल परजेक ताणे चलयले. एक बरो गवळी जावन एक बरो रायज जावन एक नितीवंत रायज जावन जाल्यार ताजें कितें म्हणटात राजवटकी ससनाची न्ही खाली 40 वर्सां. त्या 40 वर्सां ती 7.5 वर्सां ते बरयलां मुखार हेब्रोनान जुदाचेर 7.5 वर्सां. जुदाच्या कुळयेचेर ताणें रायज जावन 7.5 वर्सां कितें पदवी राजवटकी चलयली. जेरुसलेमांत सगळ्या इस्रायलाचेर आनी जेरुसलेमांत उपरांत सगळ्या कुळयांचेर इस्रायलाचेर आनी जुदाचेर 33 वर्सां सगळीं मेळून 40 आनी अर्दे वर्स म्हणयात 40 वर्सां आनी 6 म्हयने लांब काळ तो सिंहासनाचेर बसून आसलो. चलयल्लें कोणें दाविदान ताणें सत मानलेल्या ताणें मोग केल्ल्या ताणें विश्वास दवरल्या प्रामाणीकपणान तो जियेल्ल्या खातीर कोणें चलयलें इस्रायल परजेक दाविदा मुखांतरे सर्वस्परान चलयल्लें. देखून ताच्या पयलीं आयकलां न्ही तुमी दावीद म्हज्या मना सांगडो म्हणून आयकोना तुमी खंय आसा तें Acts chapter 13 verse 22 म्हज्या मना सांगडो म्हणून उपरांत देवान ताका सांडलो आनी दाविदाक तांचो रायकन उबारलो. दाविदाक तांचो रायकन उबारलो. ताचे विशयान साक्ष दिवन आले पळया न्ही ह्या दाविदा विशयान देवच साक्ष दिता कितें म्हणून देवान म्हणलें एसेसो पूत दावीद म्हज्या मना सांगडो म्हज्या मना सांगडो. आज बाबा तूं आनी हांव देवाच्या मना सांगडे जातना देव तुज्या मुखांतर आपल्या परजेक चलयता. एक बरो गवळी जावन एक बरो पुडारी जावन एक बरो राय जावन आज एकले न्ही खंयच्याय तुका पदवेर दवरला जाल्यार आज अशें जायचें. फिलिपिकारां बरोवन सांपावले एका जाग्यार म्हणटा न्ही आवस्वारी 1:8 दिसता फिलिपियन्स chapter 1 and verse 8 पावलाकी पळय ती जबाबदारी दिल्या देखून आपल्या परजेक चलोवन व्हरूंक दावीद पाऊल कितें म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणून देवच जाणा हांगा पावल जेजू क्रिस्ताच्या मोगान भरला. हांगा दावीद देवाच्या मना सांगडो. दुसऱ्या खंयच्या इस्रायलाचे राय जायते येयले गेले वय मू सावला सागे ताचें नांव आसल्यार पूण सगळ्या पोरण्या तेस्तामेंतांत कोणाचें नांव उद्गारलां कित्याक ताणें पाताक केल्लें वय मू ताणें कुनी केल्ली वय ताणें प्रद्वारा धरलो वय मू जाल्यार कित्याक ताचें नांव उबारलां. पाताक रडोन पवित्र आत्म्याचे देणे आपणायल्ल्या उपरांत वय मू सदां काळ तो देवाक विश्वासी रावल्लो देखून. आमी वाचता सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत वर्स 16 आनी वळ 13 1 Samuel chapter 16 verse 13 जेन्ना ताका राय म्हणून मागलो थंय उतार सांगता पवित्र आत्मो ताजे थंय देवून आयलो मात्र न्ही सदां काळ रावलो म्हणटा. एक 1 Samuel chapter 16 verse 13 सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावामध्ये मागलो ताच्या भावा मुखार ताका मागलो आणि त्या दिसा सर्वेस प्रसोत्मो दाविदाचेर देवलो आणि उपरांत सदांचे सोवे रावलो. कित्याक रावलो आज तुवें आनी हांवें सोम्याक विश्वासी रावचे जाल्यार पवित्र तुजें तें आसलें मात्र आमी विश्वासी रावयत ना जाल्यार विश्वासी रावंक जायना. संवसारी आत्मो आमच्या थंय येताना आमी सोम्याक विश्वासी रावंक जायना. सांग पावल कित्याक सोम्याक विश्वासी रावलो कोण चलयतालो ताका ताजी दिश्ट वचून तो पवित्र आत्म्यान भरलो न्ही ताजे उपरांत कोण चलयतालो ताका क्रिस्ता सोय म्हाका कुर्सायला देखून जी येता तो हांव न्ही क्रिस्तस. तांणी केल्ली सेवा खंयच्याय दुसऱ्या शिसांनी करूं ना हें करूंक सोकोंक ना ते केल्या तांणी. पूण हांगा दावीद पळया
जेन्ना ताका मागलो पवित्र आत्मो ताच्या थंय देवान आयलो आनी कितें वाचलें आणि उपरांत उपरांत सदांच सदांचे सदांच ताचे समय रावलो आनी हो पवित्र आत्मा तुजे समय आसा जाल्यार बाबा सदांच तुजे समय आसा जाल्यार एक पटी एक आनी पटी आनी एक न्ही तूं एकच सारको कोणाचे वडीक तूं उलयताय कोणा खातीर तूं वावरताय कोणाच्या हातान तूं पडताय अशें गरजेचें आमी आयकलें दावीद पवित्र आत्म्यान भरिल्लो देखून सावलान ताका कितलें वायट केलें आनी जायते पटी सावल ताका मारन जिशी मान उडोवंक पळयतालो वय मू जाल्यार सम्यान ताका राखलो निमाणें दाखोवन दिलें सावलाक नेंगी कोणें राखलो ताका देखून आज देवाचो प्रेरक आत्मो तुजेर आसा जाल्यार दाविदान इस्रायल प्रोजेक्ट 40 वर्सां चलोवन व्हेली पूण तोच देवाचो पवित्र आत्मो देवून आयिल्ल्या जेजून तुका आनी म्हाका 40 वर्सां मात गे सांगा आतां आमी आयकलें सस्नासो रायतो अमर तो अदृश्य तो एकलोस तो आनी कोण 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 15 कितें वाचलें तेव्हा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांचो राय तो आणि धन्यांचो धनी तो देखून आतां आमी गेले रायाच्या राया आमी नावाड्या धन्याच्या धन्या आमी वाखान्या रायाच्या राया आमी नावाड्या धन्याच्या धन्या आमी वाकन्या सर्वेस पराजय जय सर्वेस पराजय सर्वेस पराचे नवी येता ताका जय सर्वेस पराजय जय सर्वेस पराजय सर्वेस पराचे नवी येता ताका जय देखून सो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत ह्या जेजू विशयांत सांग पावल कितें सांगता कोलोसेकारांक बरोवन हांव वचपार 1:12 ते 20 ऐका कोलोशियन चॅप्टर 1 वर्सेस 12 to 20 ताची महिमे बरीच सक्तेन सर्व तरांनी तुम्ही बळवंत जावन येतेल्यात जेजू नंतर हांव शून्य जेजू सगळें हांव घटमट बळवंत कितें बरयलां ताची महिमे बरीच सक्तेन ताच्या महिमे बरीच सक्तेन सर्व तरांनी तुम्ही बळवंत जावन येतेल्यात तुमी बळवंत जावन येतेल्या देखून तो सांपावलान म्हणला न्ही म्हाका बळ दितेले आसोवे न्ही फिलिपिकारां बरोवन कितें म्हणटा आवस्वर 4 आनी 13 फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 13 म्हाका बळ दितेले कोणें बळ दिलें ताका ह्या पावलाक कोणें बळ दिलें म्हाका बळ दितेलें सगळें सर्व संगती करूंक हांव सर्व संगती हांव करूंक शकता मात्र न्ही जेन्ना ताच्या सांगात आसलें ताका सोडून वेता ते तिमोथी बरयल्ल्या त्या पयल्या पत्रां वाचवर 6 आनी वळू थंयसर मुखार थंय बरयलां न्ही 17 आनी 18 1 तिमोथी चॅप्टर 6 सॉरी 2 तिमोथी चॅप्टर 4 पूण सोमी मुझे बगलेनच रावलो कितें बरयलां ते पूण सोमी मुझे बगलेनच रावलो आनी ताणेच म्हाका घटाय दिली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे मुझे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट ताणेच म्हाका घटाय दिली म्हणटा आतां ताका घटाय दिली मात्र न्ही तो तुका आनी म्हाका आमकां कोण घटाय दिता म्हणून तें सांगता एफेसकारांक बरोवन आवस्वर 6 आनी 10 ऐका सोम्या सोमे रावल्यार मात तुमी बळवंत ऐका निमाणे उतार कितें ताजें सोम्या सोमे रावून तुमी बळवंत जाय कोणा समे रावल्यार आमी बळवंत सोम्या समे रावल्लीं बळवंत सोम्या थंय रावल्लीं बळवंत सोम्याच्या एकवटांत आसलीं बळवंत थंय उडयली ते उतार कांडयले कोण म्हाका जेजूच्या मोगातान सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो पळय देखून सोम्या समे रावन बळवून जाया तुमी कितले सोम्याच्या एकवटांत आसात ताच्या मोगांत आसात ताका सत मानून ताका मानता तें जिवीत जीवन आसा तितले तुमी बळवंत देखून ताच्या महिमे बरी सक्तेन तुमकां बळवंत केला म्हणटा सांग पावलो कोलोसेकारांक बरोवन आनी कश्टामध्ये
उल्हास बरीत दीर्घ सोसणी खायेन आनी शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजान भागीदार जावचे तेणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितल्यात. देखून कश्टामध्ये सोमी आसत जाल्यार कश्ट आसात गी. हाचे पयलीं आयकलां म्हणून सोम्या सोम्या असल्यार सेरेमने कुडे येना आगतदे आरामाने आगुत्तदे म्हणून आयकोन्या तुमी. सोमी तुजे सांगत आसल्यार सेरेमने कुडे येना आगुत्तदे आरामाने आगुत्तदे अशें जायची. पूण हांव सोया वसूं हे बसूं हय मू कांय फरक पडटा. हांव सोम्या जावन पयस गेल्यार फरक पडटा आनी सोमी उजेत जावन पयस गेल्यार मात फरक पडटा. शिवाय दुसऱ्यांक खंयच्याय रितीन कांय सांग जाल्यार कांय फरक पडना. देखून ताज्या आसक्तीन तुमी बदलात. देखून कश्टा वेळार कितें आसल्या तुमी उल्हास बरी. कश्टां ती उल्हास बरी. पावल आनी सिलास खंय आशिल्ले बंदच आशिल्ले वय मू. सांकलेन बांदून घाल्ले वय मू. रोडोवन आशिल्ले रुदान करून आशिल्ले खंतीत आशिल्ले बाबार सोडून सांडून आशिल्ले नांगी. मध्यान राती सयत ये तांकां रागचे राग पोली न्हीद येता आसात. पूण ये येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय म्हणून नासोन आसात. आज भाव भयणी ना पळया न्ही आमी कितले आनी कितें धैर्यादीक जायचे बळवंत जायचे. केदार जाता ताज्या महिमे बरी सक्तेन तूं आनी हांव आमी भरलेल्या वेळार ती सोसणी काय तुका येता मात्र न्ही शांती तूं होगडायनाय. सोम्या सोवे जियेतेल देव देता शांती सोम्याक नांव वाटेल्यांक मेळटा सदांच कोरपा ताची. सोम्या सोवे जियेतेल्या देव देता शांती सोम्याक नांव वाटेल्यांक मेळटा सदांच कोरपा. कितले कश्ट आयले कितली पिडा शिडायले कितले दुस्मान उपजाले. जेजू तुजे सवे आसा जाल्यार शांती सो कुमार कालच्या दिसा सांगला न्ही गे. शांती सो राय शांती सो कुवार तुजे सवे आसा जाल्यार कांय भिवची गरज ना. तुजें समाधान तूं वगडाय न्ही भाव भयणी. सगळो संवसार आल्लोला काल्लोला जाल्यार तूं जेजू सवे आसाय. शांती तुजे सवे आसा. जेजू तुजे सवे आसा जाल्यार धैर्य तुजे सवे बळ तुजे सवे शांती तुजे सवे मोग तुजे सवे गिन्यान समजणी जाणवाय तुजे सवे उजवाड तुजे सवे पवित्रपण भगवंतपण तुजे सवे सत तुजे सवे नीत तुजे सवे पवित्र आत्मस तुजे सवे सगळें जिवीत तुजे सवे सर्गत तुजे सवे. देखून तो शांतीन भरून उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्ल्या दायजान भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितल्यात. आमकां तें भाग मेळटलें उजवाडाच्या राजांत आसचें भाग भक्तां सांगात आसचें भाग देवदूतां सांगात आसचें भाग. आनी आरायाच्या रायाक ते देवदूत कितें करनासात. उगडा म्हणजे बघा अवसर 5 आणि 14 11 एका उगडा म्हणजे बूक अवस्वर 5 आणि 11 हांव आनी की पळोवन आसता हांव आनी की पळोवन आसता म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितल्या देवदूताचो ताळो देवदूताचो ताळो शियासनाचे त्या 4 जिवियांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून ओटल्या ताळ्यान ते म्हणटले कितें म्हणटले जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर्व पदवी तशेंच ग्रेस्तकाय जाणवाय बोळ मान महिमा आनी स्तुती. ते देवदूत कितें करतात सिंहासनाचेर बसलेल्या शेळयेक स्तुती करतात. आनी आतां आमी कितें आयकलें त्या महिमेंत देवाच्या राजांत देवदूतां सोमेन तुका आनी म्हाका ती वळ वास शांतीन बरोवन उजवाडच्या राजांत आपल्या भक्तांक तयार केल्या दायजान भागीदार जावचे तेणे तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्गां दितल्यात. त्या राजांत आमी भागीदार जातले. देवदूतां सवे मलगड्यां सवे भक्तां सवे भाग्यवंतां सवे आमी कितें जातले ते भाग तुजे आनी म्हजे आमचे हे भाग पळया तुका आनी म्हाका आमकां रायाच्या राजांत ताज्या जेवणांत ताज्या महिमेंत भागीदार जावचे भाग. आनी कितें आमकां बसयलां थंयसर मुखार एका ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतली खाण
आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाण पायल्यान. जेजू म्हळ्यार उजवाड वय मग, देव म्हळ्यार उजवाड वय की न्ही. पवित्रत मग एका काळार आमच्या अपराधावरी आमी काळोखांत आसल्या, काळोखाची कामां करनासल्या. उजवाड म्हळ्यार जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या उपरांत वडोली भावान उल्लेख केलो, उजवाडाची झुजांक वचन आसा म्हणून. तुमचो उजवाड सगळ्या संवसार परस जळनी म्हणून, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवा बापाक महिमान दिवन दीत म्हणून. उजवाडान सगळें सारकें चलता बा म्हणून. काळोखान मात लिपोन लिपोन कळून उजो सांगून उजो ताका. देखून तो सांग पावलो सांगता न्ही रोमाकारां बरोवन आवस्व 13 निवळ 13 उजवाडाच्या कामांक फाट करा, काळोखाच्या कामांक फाट करा आनी उजवाडाची झुजांक वचन आसा म्हणून. रोमन्स 13:13. रात काबास जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो, देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया. हेजेच एकवटांत आसल्या उपरांत वो काळोख म्हणलो तुजे सशी येना, काळोखाचे कामां येनात. खरेंच तूं आनी हांव आमी जेवचे एकवटांत आसूं काळोखाची कामां तुजे मारिपाक जायनात, उजवाडाची कामां जातात. कितें म्हणालो? देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेसया. देखून आज उजवाडाची झुजां कावाच्या. आतां उजवाडाची झुजां कावाचें कितें? रक्षा कावाचें कितें? सो तुमचें कमरबांद नीत तुमच्या हृदयाचें कितें हृदया कावाचें. भावार्थ तुमच्या हातांत डाल, समाधानाची सुवार्थ परगट करची उर्बा तुमच्या पांयांचे मोचे, देणे तुमच्या आत्म्याची बाचावी जावन आसा तुमचे शिरास्त्रान. आनी देव पवित्र दिता ते तालवार म्हणजे देवाचे उतार न्ही तुमच्या हातांत एक तालवार. उजवाडाची कामां आमी तालवार कान घेवन करनात, काळोखाच्या कामांत ते तालवार कान घेवन येतात. उजवाडाच्या कामांत आमी कितें घेता? देवाचे उतार. कालच एक ल्हानशी शिकवण हांव आयकून आसलो बिशप मारी इमॅन्युएलाची. ताणें बरें म्हणा, यू आर कन्वर्टींग पीपल विथ द सोड, वी आर कन्वर्टींग पीपल विथ द वर्ड म्हणून. अबा म्हज्या काळजांत रमले. कोण कोण कितें करता? कन्वर्टींग पीपल विथ द सोड, बट वी आर कन्वर्टींग पीपल विथ द वर्ड. कितलें बरें चिंता पळय वय की न्ही. सत हा की ना तूं? क्रिस्ताक वळखाचें जाल्यार ही पळय तुमच्या हातांत असले हातारां आयुधां ती पळय खंयच्या कामाक येनात. खंयचें? उतार. उतार दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जीत. उतार दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत. उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गेचे उतार सासनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गेचे उतार सासनाचे. देखून ताच्या राजांत आमी आसा. त्याच ताच्या पुता मारिफात लापता आमकां सडवण म्हणजे पातकांची मुखसाणी. मेळ लागी ना, सोडे लागी ना, बॉक्सांनी मेळ लागी ना, तारान मेळ लागी ना, सुटका लाभल्या की ना. जेजू आयलो जिवीत जावन, जेजू आयला जेजू आयला आमकां सुटका, जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला जेजू आयला आमकां. जेजू वळखानांतलीं त्या बांदपासंत आसात, बंदडांत आसात, या मुनेत तांकां सांकलेनी बांदून घाला. पूण जेजून तुका आनी म्हाका आमकां सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले, सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले. दुरांच्या इजात जेजून म्हाका निवारले, दुस्मानांच्या इजात जेजून म्हाका सडवून येता.
जेजुता रोयांच्या रायाता बऱ्या कर्या गवळ्याता तुझ्या मुझ्या आमच्या इश्टात सोडवून येता देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त आता मागलेले आता देखून आमी सोडयलेली परसां पयलीं आमकां बांदून घाल्ले वय मू एका काळार आमी कितें जावन आसलें हांव एफएस घरां म्हणल्या पत्रां वचून 2 वळी 1 आनी 2 एका काळार आमी कितें जावन आसलें सांग पावल सांगता बरोवन ऐका तुमच्या अपराधांनी आमच्या अपराधा वरवीं आमच्या पातकाच्या बोऱ्या वरवीं एक काळार तुम्ही मेल्ल्या आमी एका काळार मेल्ल्या तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोट्या वाटेन चलो नासले कित्याक आमी काळोखांत आसले हांव कोट्या वाटेन चलो नासले हांव अंतरळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मध्ये आमी देवाचे उतार मस्तून चलतले हांव वडल बरो दाखलो दिलो न्ही एका त्या पदवेदाराक दिल्लो पवित्र पुस्तक तांणी कितें केलें हर एक पेज पिंदून पिंदून कित्याक वापरलो टॉयलेट पेपर जावन वापरलो हय मू एकल्याक नास पूण त्यात देवाच्या उतरा मारिपाक आनी एकल्याक जिवीत तुमी कितें वाचले निमाणे अंतराळा वयल्या निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मध्ये राज करता त्या आत्म्याक तुम्ही काल त्या आत्म्याक म्हणजे कोट्या आत्म्याक म्हणजे सैतानाक देवसराक जेन्ना देवाचे उतार आमी तिरस्कार करता तो कोण आसा बाबा बीन वडोली काण दिलें तांची मनां ताणें कुर्डिंग केलें देखून सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय न्हय म्हणून ह्या सुवार्थे मारिपाक क्रिस्ताचो उजवाड परजळ वाचून काढते कोरिंथीयांक म्हणलें 2 पत्र वचो 4 आनी 4 2 Corinthians chapter 4 verse 4 सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय सुवार्थेंत आसा उजवाड आज आमकां उजवाड मेळ्ळा जाल्यार आपशेंच मेळोंक ना बाबा बीन सुवार्थे मारिपाक उजवाड आतां हो भाव म्हणालो हांगा मेळिल्ल्यो शिकोण्यो संवसारांत खंय तरी मेळटात गी पळया न्ही गे भाव भयणी हर एका शुक्रार 3 शिकोण्यो हर एका शेनवारार 3 शिकोण्यो हप्त्यांत 6 शिकोण्यो वय मग वस्त रेत्र वेळांत कितल्यो 21 शिकोण्यो आनी वाडवळच्या रितीन 19 शिकोण्यो मात न्ही परत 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 कितल्यो शिकोण्यो इतल्यो शिकोण्यो मेळोन देखून इतले आमकां सत उगडापेन जावनी आमी आनीक संवसाराचे आचार विचार आमी मतीन दवरून जियेता जाल्यार तें गुलामपण जेचे एकवटांत आशिल्लें गुलामपण न्ही जेचे मोगांत आशिल्लें गुलामपण न्ही असली गुलामपण कितें आनी की आमी संवसाराचे कितें आचार विचार आनी कितें पुडाय मानून घेता तर उडयलें ताणें देवाचें उतर काण दिलें गलात घरां वयल्या पत्रां वचो 4 वळ 8 तावन देवाचें उतर प्राप्त जाल्लें तुमकां जाल्यार तुमी अशें कित्याक करतात म्हणून एक काळार तुमी देवाक वळखनासतना ह्या एका काळार आमी देवाक वळखनासले हांव जाय की देव न्हय आसलेल्याची सेवा करतली खरेंच देव न्हय जाल्ल्याक आमी ताची सेवा करतले हांव पूण आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्यात आतां खरेंच जेजू थंय बापाक आमी वळखूंक पावल्या वा समा सांगचें जाल्यार देवच तुमकां वळखला मात्र न्ही ताची वळख आपल्या पुता मुखांतर दिवन आज देव तुका म्हाका आमकां वळखता जेजू तुका म्हाका आमकां वळखता पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां वळखता देवाचे उतार तुका म्हाका आमकां वळखता न्ही कोणी राय पदवेदार या कोणी धनी देवाचे उतारी तुका वळखता कित्याक देवाचे उतार तूं सत म्हणटा आज हें गरजेचें देखून पाठी आनी मुखार वास तस प्रतिरूप अदृश्य देवाचें तो प्रतिरूप साबार जाणांक कळना जेजू कितें जावन आसा प्रतिरूप म्हळ्यार इंग्लिशान विजिबल इमेज म्हाका ह्या भावान कुवेट तावन वॉयस मेसेज धाडला फादर हांव तो विडियो हांवें आयकलो मरये विशयांत हांगा आमच्या ह्या जागान सारकें सांगलां पूण थोड्यो संगती म्हाका सारक्यो म्हण दिसनात तुमी कितें म्हणटात ते म्हाजे दवरयात म्हळ्यार तशें तशें अशें म्हळां मात्र न्ही ती आमची मध्यस्थीन न्ही आमी तांचे कडेन मागयेत ती आमचे कडेन विनंती करतात म्हणून त्या विशयान तुमी कितें करतात म्हणून म्हाका ताणें वॉयस मेसेज घाल्या एका भावान कुवेट ताका हांवें सांगलें खंयच्यो विमाज्यो दवरूंक पयत पुस्तकां सांगो ना तुका पूण जेजू विशयान सांगलां जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापा पळयलां जेजू आसा प्रतिरूप नादिश्च्या देवाचें मात्र न्ही ताका कसो अरण्यांत पितुळेच्या सर्पाक उबारलो तशें मनशा पता ऊस उबारी जे म्हणून तें बरोवन घालां देखून त्या उगडासाक मात्र कुर्सार उमकालचो जेजू खाली उगडासा मात्र हें उतार तुका उगडासा काडूंक हांगा बरयलां अदृश्य देवाचें प्रतिरूप देखून ताका तुमचे जिवंत जेजू तुमच्या मुखार दवरला हें उतार तुमच्या उगडासा काडूंक
ताणें म्हाका पळयला म्हणटना बापाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व सैम ताजें तें संपूर्ण तरान मनशा रुपार दिश्टीक पडला साक्षात तरान ते ताजे पिंतूर पळोवन उगडासा काडूंक तरी मनीस जावन जेजू बरी हांवें तें आपणावेत जेजू बरी हांवें तें बापाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व सैम हांवें जोडयेत म्हणून दाखोवंक तितलेंच तें हांवें बाबाक अशें सांगलां कांगाली जेजूक मात्र तुवें अशें स्वतान मानून घेवच्या खातीर ताजें एक पिंतूर तुवें दवरयेत तें उगडासाक मात हें तुमी करा म्हज्या उगडासा मिसाचें बलिदान जेजून सांगता करा तुमी म्हज्या उगडासाक तितलेंच सांगलें आसा उतार उगडासाचे खातीर आतां परत देवाचें उतार आमी तुमकां दिता पवित्र पुस्तकांतलें उतार काण दिता हांव व्हडले भावान सांगलें न्ही कितले उतार तुमी आयकोनी ताका हर एक शिकोवन ताच्या उडासांत आसा खंय हें आमी कितले शिकोवन आयकून एक्कीक आमकां उडास ना म्हणटना देखून परत उगडासाच्या खातीर खाण दिवचें पडटा बरयलां समजयचें पडटा बरयलां खंय सर कितें बरयलां खंयच्या संदर्भांत बरयलां सांगचें पडटा दाखले दिवन सांगचें पडटा दाखले दितना आमचे इल्ले तकले समा जातात जांबरो तुमकां इल्ले तुकलेल्या बरी जाता पूण आमी सारकें समजून घेतलें वयनींगी हें उतार कितले पुटी हांवें आयकलां जाल्यार हांवें मानून घेवंक ना कितले पुटी आतां परत तें उतार तुका आयकूंक मेळ्ळा म्हणल्यार अर्थ कितें उलयता कोण सेवाक घे पवित्रत्म तुका सत्राय दिता जागयता तुका म्हणटा फायनल वॉर्निंग हें सांगल्या उपरांत तूं मानून घेना फायनल वॉर्निंग कालच्या शिकवणेंत सांगून जेजू जल्मा पळोवन जेजू रडलो कित्याक रडलो समाधानाची वाट घेवन तो आयलो पूण तांणी स्विकार करूंक ना देखून तो दुस्मनान ताका वेडो घालो तांकां मात्र तांच्या भुरग्यांक नाश करून उडयले तांचे सत्यान आसले म्हणटा देखून तुमची काळजां धारून करिनाकात म्हणटा देवाचे उतार तो लागीं आसतना ताका सोदा तुमी आयजाय 55 वर्स 6 and 7 इसायाच्या बुकांत आवस 50 आणि 5 वर्स 6 आणि 7 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा खोटो मनीस आपली वाट सांडू खोटो मनीस देवाचे उतार आयकून वाट सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू कित्याक हें देवाचे उतार आनी काही नश्टेपण खोटेपण अशुद्धपण आमचे पातकी सैम आसा जाल्यार ते पयस करूंक सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी दया दाखोवच्या खातीर सरस्परान तुजी म्हजी आमची दया करच्या खातीर तो सरस्परा ते पाटी परतो सरस्परा ते पाटी परतो आमच्या देवाशी तो येव कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणी देखून हें पुराय उतार कित्याक तुका म्हाका आमकां पाटी हाडूंक वेचीक पुता पाटी हाडिल्ल्या बरी शेकी ताका बुदायली केदाळ ताका बुदायली आपल्या बापायच्या घरा जायते कामाक दवरलेले खावन जेवण दोशी आसात हांव बापायचो पूत दुखना सांगा तांकां उश्टें खाता पळय न्ही ताका बुदायली देवाचें उतार कशें ताच्या मतीन पडटना बुदायली पळया बापाच्या घरा कितें सकट राखून आसा जेजूच्या पांयतळार कितें सकट राखून आसा जेजूच्या गोपांत कितें सकट राखून आसा म्हण तुका कळटा ना हो शांती थंय जेजू थंय मोग जेजू थंय संतोश जेजू थंय उल्हास जेजू थंय हो एकवट जेजू थंय उजवाड जेजू थंय हो वैभव जेजू थंय हें सकट उगडापेन जातना आमी सकडांकी वाट उक्ती जाता जेजू अशी येवंक देखून ते कंतार हांवें केलें मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता मोग तो कोणी दिवचो ना मेळची ना खंयसरी मेळची ना जेजून दिवची शांती तुका कोणी दिवची ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी देखून तो प्रतिरूप म्हणल्या उपरांत भाव म्हण कोणाक दुसऱ्यांक कोणाकच मुखार दवर नाका खाली जेजूक मात मुखार दवर आनी तुवें जेजूक मुखार दवरला म्हणून एक काल म्हणटा सुचन वय हाज्या पयलें बाबा आमच्या विक्रमाने ल्हानशी गडी सांगले उड आसा तुमकां तो ताजे बायक रावन पेट्रोल घालतना एकलो क्रिस्तांव भाव थंय येयलो आनी वो पर्स काडून पेमेंट करतना पर्सान तांणी जेजूचें कितें म्हणटात डिवायन मर्सी जेजूच्या काकुलतीचे पिंतूर पळोवन तो अनुभवार्थी कितें म्हणटा क्रिस्तांव भाव हो तूं जेजूक वळखलो जेजू सत म्हणटा की हांवें जेजूचो भक्त म्हणालो पळय ल्हानशी वाट देखून जे चिन्ह आसा सुचन आसा जाल्यार ताका अर्थ आसा
तुमच्या आधार कार्डार तुमची फोटो आसच्या बदला तुझ्या बापायचे फोटो असले तूं जाता हां बरं येयला सन ऑफ सिप्रियन पास्कल सेक्युरा तुझी फोटो न्ही म्हजी फोटो आसा हांव म्हण दाखोवंक आधार कार्ड म्हणटा तुमी आसतात ते तुमी म्हणून कळना ना फादर आनी कोण म्हणून कळना म्हणून बेरचाप्पा उबो केल्ल्या बरी केला ते म्हणून तें तांचें प्रिंटींग मिस्टेक म्हाका कितें देखून तो प्रतिरूप अदृश्य देवाचे अदृश्य देव अदृश्य हांगा तुमकां वस्त्र तवळ गुंडायन सांगला देव अदृश्य मोग अदृश्य वय की न्ही शांती अदृश्य वय की न्ही सत अदृश्य वय की न्ही नीत अदृश्य वय की न्ही सांगा उजवाड अदृश्य न्ही वो उजवाड न्ही आत्मीक उजवाड अदृश्य वय की न्ही पवित्र पोवन अदृश्य की ना कळते पोवन हां तें सदृश्य जालां कोणा तें दिश्चें रूप घेतलां कोणा संपूर्ण तरेन जेजू तें एकल्या ते शिवाय न्ही आनी कोणा येते देखून तो प्रतिरूप दिश्चें रूप देखून ताणें फिलिपाक म्हळें ताणें म्हाका पळयलें ना ताणें बापाक पळयलां देखून ताणें म्हळें जेन्ना तुमी म्हाका वंस उबारतात तेन्ना हांव तुमकां खाली आमचे कितें बायले कितें म्हणटा सिंबल्स म्हणटा सुचाने थोड्यांक गरज ना पूण हो जेजू नवे नवे येतल्यांक जेजूची वळख दिता आनी हाजे पळय गरज आसा आतां कितले जेजू विशयान फिल्मां जालीं जेजू विशयान कितले पुराय हें जातात टीव्हीचेर पुराय कितें म्हणटात पिंतुरां येनान गी आतां ह्या येत प्रोटेस्टंट म्हणलेत कोण पळय हाजे विरोध आसा तेत तांची पुराय सॉंग्स हांव पळयता आयकता हां सगळे सॉंग्स पिक्चरायज्ड आनी पिक्चरायज्ड पुराय जेजूचे फोटोय आसा हां तें आसा बरो गवळी म्हणटाना एक तुमी आयकला म्हणून नानू निन्ना कुरिमारी नीनु ते कुरिमारी दाखयतात आनी कुरिमारीच्या हां ताकाय दाखयतात ते कितें दाखयचे काली म्हळ्यार पावना एकांतार कित्याक अशें फिल्मा रुपार एकांतार कित्याक एका पोर्ट्रेट म्हणटा आमी एका रुपण्या रुपार कित्याक दाखयचे तें रूप न्ही तें म्हणून न्ही ह्या कंतानांत असलो गूंड अर्थ तुवें जाणा जायचे एका बऱ्या गवळ्याच्या हातांत एक बरी शेळी जावन तुवें पडाचे म्हणून तितलेंच देखून ओडवली बरो गवळी म्हूण सांगले वय निजायकी पयलें दावीद कितें जावन आसलो कसलो गवळी जावन आसलो कशें कळ्ळें तुमकां कशें कळ्ळें बरें ना वय मू तो बकऱ्यांक सरयतालो वय मू मागीर तो इस्रायलचो गवळी कसो जालो कोणा सरयलें ताणें बकऱ्यांक सोडलें हांगा कोणा सरयलें आतां जेजू म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें आमी म्हणटा आसतना ते एक पिंतूर आसा सोम्याच्या आं तूं बेंगेन तूं आसाय वय मू कशें बगता तुका ल्हान भुरग्यांक जेजू शिवंक सोडा तांचे सर्गींचे राज म्हणून तुमी आयकला वय मू आनी जेजूच्या हुस्क्यारे भुरगीं हांगा भुरगीं सगळ्या भुरग्यां खांद्यान बसला वय मू कशें बगता तुमकां उतार आयकतात त्या उतराचो गूंड अर्थ थंय पळयतात वय मू त्या प्रमाणे आमी जेचे एकवटांत आसाचे न्ही त्या पिक्चरांत सतांत नितींत उजवाडांत मोगांत पवित्रपणांत भाग्यवंतपणांत आनी कित्या सक्कड देवाचें सारकें देखून गुंडाळें सांगलां हांव आसा म्हणलो देव कितें म्हणटात देवारू देया इल्लदवरू रूप इल्लदवरू वर्ण इल्लदवरू पूण जेजू जेजू कूड आसलें की ना रूप आसलें की ना सांगा मनीस आयिल्लो की ना खाली आमी आनी चड आनी चड सत जाणां जावचे खातीर असो मातशें एकवटान तीर रावचे खातीर भावार्थांक घट जावचे खातीर मुखार ऐका प्रथम जनीत सर्व रसनामध्ये आता प्रथम रसन न्ही तो प्रथम जनीत म्हणून दिला जनीत आनी रसन म्हणल्यार फरक कितें हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला म्हणटा साबार पोटी न्ही साबार पोटी म्हणटा जेजू सॉरी बाप आपल्या पुता विशीं मागीर पूत म्हळ्यार कोण पुताक तुमच्या पुतांक तुमकां रसून जाता हांगा आसलें आवय बापाय तुमच्या पुतांक तुमी रस लागी जल्म दिला म्हणल्यार अर्थ कितें
म्हळ्यार जाता कितें तुमचे तावन तो उपजाला आयला. सूर्यो जल्मालो न्ही सूर्यो रसुल्लो वय मू सूर्याक चंद्राक नेकेत्रांक संवसार रसुल्लो सारकें संवसार वय मू. पूण देवाचो पूत जेजू बापा तावन जल्मालो म्हळ्यार जनीस जालो उपजालो. जेजूनच म्हळा न्ही जॉन चॅप्टर 16 वर्स 28 ऐका. जॉन 16:28 कितें म्हणटा. जुवांचो म्हणजे 16 आनी वड 20 आनी 8. बापा तावनूच भायर सन बापा तावनूच भायर सरिल्लो हांव संवसाराक आयिल्लो. बापा थंय आशिल्लो बापा तावनूच तो भायर आयिल्लो. देखून परना तेन्ना म्हणटात सरस्पर एकलो शिवाय पुती ना होली स्पिरीट ना ते परत बापाच्या एकवटांत आसात ते बापा सवय आसात. आनी उपरांत बापा तावनचो भायर सरलो म्हणटा जेजूच म्हणटा जैनीत म्हळ्यार तशें. आनी तो बापा तावन जैनीत देखून प्रथम जैनीत सर रसनामध्ये ताची थंय सर्गींची आनी पृथ्वीची दिसतात ती आनी दिसनातली सर्व रसना सिंहासना स्वामित्वा अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रसली. आतां देवान रसली. देवान कशें रसलें संवसार कसो रसलो एकाच वतना वय मू रसलो. हें उतार कोण जेजू जोंचे वांजलेला सॉरी 1:3 कितें म्हणटा रसलेल्या हर एका रसनेन ताजे तावन जीव जोडलो म्हणटा. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 वर्स 2 and 3 ऐका 2 and 3. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयली ताचे विणे म्हणजे या शब्दा विणे म्हणजे जेजू विणे आयली ना. रसले हर एक वस्तू रसले हर एका वस्तून ताची तावन जीव जोडलो. या जेजू तावन जीव जोडलो आनी तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. देखून ह्या शब्दा मारिफात म्हणटाना जेजूक नांव दिलां ना. रेवलेशन 19 वर्स 13 देवाचो शब्द म्हणून ताका नांव दिला म्हणटा. रेवलेशन 19 वर्स 13 रक्तान शेणायलो नेसलेलो देवाचो शब्द ताचे नाव. देवाचो शब्द ताचे नाव. देवतान तूप जालो वेळा काळा पयले शब्द आसलो देवाचो तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द जावन आसलो शब्दा रूपा देव आमचो. देखून बापाक आनी पुता विंगड बापा सोवें बापा थंयच आसलो आनी बापाच्या एकवटांत तो आसलो. आनी ताचे मारिफात रसलेले हर एका रसण्यान जीव जोडलो. आनी उपरांत सर्व रसना जावचे पयलें तो आसलो. कितें म्हणला सर्व रसना जावच्या पयलें तो आसलो. ताका रसुल्लो. सर रसना जावच्या पयलें ताका रसुल्लो. आसलो गे. देखून तो आल्फा देखून तो ओमेगा देखून तो पयलो देखून तो निमानो देखून तो आरंभ देखून संत. हांवूच तो म्हणलो सकड ताचे सवें. आतां मुखार आयको मेळटलें सगळें ताचे सवें एकवटलां आयका. सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात. तो मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे. देखून आतां आयका मस्तक म्हणटाना आमच्या कुडीक आमी पळय तो मांडो आमी पळय दोळे कान जीब तोंड वोंटो आनी काले हात पांय चिंते नाकात. ही पवित्र सभा म्हळ्यार आमच्या कुडीक संबंद पवित्र सभा जेजू सो एकवटलेली. आमी विंचून काडलेली परज आयकलां म्हणून रयाळ येजाक वर आयकलां म्हणून देवाची दायज म्हणून आयकलां म्हणून वय मू जेजू सो एकवटलेली. ही पयस सभा म्हळ्यार कोण कितले पुढे तुमच्या उडासा काडला कोरिंतकारां पयल्या पहिल्या पत्रां वचून 1:1:1 देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्त सोदम दूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतांत आसलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवें पवित्र जेजू सवें पवित्र जाल्ली पवित्र सभा असली पवित्र सभा. तेन्ना तो जाता मस्तक आमी जाता त्याच्या कुडीचे सांदे. एफेसकारां पयल्या पत्रां वचून 5:30 एफिशियन चॅप्टर 5 वर्स 30 जेन्ना आमी जेजू सवें पवित्र जाता आमी जाता ताच्या कुडीचे सांदे. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पळया न्ही ह्या कोरिंतकारां पयलें पत्रां वचून 12 आनी वड 12 कशें कुडी
कूड एक जाल्यार कूड एक जाल्यार सांदे जायते सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यार एकच कूड एकच कूड जाता तेच परी आता एका तेच परी क्रिस्त थंय घडटा आमी सोमेस्तानी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्याते पवित्र स्नान घेतला. पवित्र आत्म्याते आमी पवित्र स्नान घेतल्या वेळा मात्र आमी एक जाता. तुझे ते पवित्र आत्मा म्हजे ते पवित्र आत्मा पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका आनी म्हाका लाभलां जाल्यार मात्र आमी एक जाता. न्ही उदकाचें स्नान जावन आज आमी दुसपाटल्या विंगड जाल्या वेगळे जाल्या. पवित्र आत्म्याचें स्नान कोणाक मेळना ती एक पडटात. एफेसकारां पयल्या पत्रां 4:3 कितें म्हणटा एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळिल्लीं एकवटात. आनी संवसारी रितीन कोण पळय तांकां जाय जाल्या प्रमाणे उदकाचें स्नान म्हणून जेजूक वळख केल्ल्या उपरांत जेजूच्या एकवटांत रावुल्ल्या उपरांत जेजूक सोमी म्हणून स्विकार करून जायती वर्सां सेवांत आसल्या उपरांत मागीर वचून बुडटात. म्हाका समजना कितें अर्थ म्हणून म्हाका निजायकी समजना. आतां कितें वाचलें 1 Corinthians chapter 12 लास्ट कितें वाचलें पवित्र आत्म्या सवय 1 Corinthians chapter 12 verse 12-13 आमी सोमेस्तानी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी सगळ्यांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्याते पवित्र स्नान घेतला. एका सत्म्याते पवित्र स्नान घेतला. देखून ते ह्या आत्म्यान तुका आनी म्हाका एकवटायल्या उपरांत तूं भेद ना आसाय भेद तूं हांव वो तशें आसाय कसलोच भेद ना. कोलोसाकारां पयल्या पत्रां 3:11 Colossians chapter 3:11 या नव्या जिवानांत पण आमी सोम्यासो एकवटल्या उपरांत नवें जिवीत तुका आनी म्हाका ह्या नव्या जिवानांत ग्रीक आनी जुदेव ना ग्रीक जुदेव सुनात केल्ले सुनात जायनातले म्हणल्यार भेदच ना. अनागरीक सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. आमी सकड पोंसाच्या रुखा सवय सकड पांटे एकवटले आमी सगळे पोणस पोंसा रुकूत. आतां जेजू आंब्या रूख जाल्यार त्या आंब्या रुखा सवय आमी सकड फांटे जावन एकवटला जाल्यार आमी सकड कोण त्या आंब्या रुखाच्या फांटेत. समजालें तुमकां तशें म्हण समजून पूण आंब्याचो फांटो काडून पणसाच्या पोंडाक हें केल्यार आमी जेजू सवय एकवटले जाल्यार बरी जायना. ते कोणें आमकां कितें केलां कशी केलां देखून आज एकवट येता. देखून तो जाता मस्तक आमी जाता ताच्या कुडीचे संदे आनी मुखार वाच. आरंभ पयले फळ जिवंत जाल्ल्याचे देवाची खुशी अशी जाली. समजालें न्ही आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्याचे म्हळ्यार आसा ताच्या पयलें कोणी जिवंत जावनात म्हणून न्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे कोणी जिवंत जावनात. हाच्या पयलीं आयकूना तेमी जो संवंजला 3:13 सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशापूत एकलो शिवाय कोणूच वाचती वळ सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. देखून आमी समजाचे जीवन आरंभ जीवन जाल्ल्या पैकी पयलें तो ताच्या पयलें कोणी जीवन जावनात विशेवंत आसात. आनी केदाळा ताका सत मानलेले ताजे सवय जिवंतपणांत भागीदार जातात म्हळ्यार आमी येना. ते वचून गेल्यार मुस्त आसा तुतुरेच्या नादार कितें जातलें मनशापोत वैभवान देवून येतलो आनी जीव आसले कालें मेल्ले उरतले जीव आसले वयर वेतले आनी उपरांत झडटी जातली. आयकलां तुमी देखून आज आमी अशेंच समजून घेवचें देवाच्या उतरां प्रमाणे आमचे वयले पयले आयिल्ले गेल्ले मेल्ले आसात ते विशेवंत आसात. तांचे कडेन उलो मारूंक कोवता ते न्हिदल्यात ते उठयनाकात तांकां. न्हिदिल्ल्यांक उठूंक काय विषय म्हळ्यार ससनाचो विशय तो. तुमी अलार्म दवरून न्हिदिल्ली न्हीद न्ही ती. तो गरजो सो ताळो केदाळा म्हण आमी नेना. देखून तो जावन आसा पयलें फळ जिवन जाल्लें तें देवाची खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता परत्यान परत्यान देवाचे उतर सांगता ताचे थंय मात्र बापाची संपूर्णता बिडार करून आसची साक्षात बिडार करून आसा. कोलोसाकारां पत्र 2:9 सांगता साक्षात बिडार करून आसा खंय. कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9 कित्याक ताचे थंय मात्र मात्र उत्तर दिला ताचे थंय मात्र सगळी दैविक सगळी बापाची दैविक संपूर्णता साक्षात्तरान दिसचे रितीन सगळ्यांक कळचे रितीन बिडार करता आसा. आतां पाटी मुखार वास.
आणि ताच्या कुर्साच्या रक्तामारिफात समाधान स्थापित कन भूमीच्या आणि अंतरळाच्या सर्व रस्नांक आपणा ते राजी करून घेवची म्हूण. कशें आमी ते बापा लागीं राजी जाता? जेजू क्रिस्ताच्या आमले रक्ताच्या वारवणे वरवीं ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं ताणें आमकां कितें केलां आमची पदकां बगसून परत सांगना ताका स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें जोड दिला. देखून हो राय तुका आनी म्हाका आमकां जाय भाव भयण. ह्या रायाक तुमी घट्ट धरा न्ही. खंयच्या संवसारी मनशाक सोड सोडार कोणाची गरज ना. आमी वचता न्ही रेवलेशन चॅप्टर 17 वर्स 14 ऐका. उगडापणच्या बुकांत वचवा 17 आणि वर्स 14 ह्या रायांच्या राया विशयान जेजू विशयी कितें बरयलां. ते सक्कट मेळून शेळयेचेर झूज मांडटले पूण शेळी तांचेर जिखतली. पळय न्ही देखून वो जागो वो स्थान वो मानी महिमा जोडूंक जाय ते झूज मांडटले. मांडून आसात आतां संवसारांत. त्या जेमिमान जेजूक अर्गां दिताना जायत्यांनी ट्रोल केलें दुसऱ्या दिसा. त्या दीस ताका दुसऱ्या दिसा तो खंय न्हिदोंक गेल्लो की मनीस थोड्यांनी अनुभव वाटतानी अक्रिस्तांवांनी केळकुलां केल्लीं आसात. हर एकल्याचे कितें म्हणटा जायते ताचेर झूज मांडटले पूण कोण जिखतली? शेळी जिखतली. कित्याक तोच धनी आसो धनी. कित्याक तोच धनी आसो धनी आनी रायांसो राय. तोच एकलोच राय रायांसो राय. ताची पाटलावदाराय जैते वोन जातली. तिन्स ती आपयल्ली विंसून काडलेली. देखून आमी गायता तुमचो राय म्हणून मानता तुज्या राजान सदांच रावता. तुमचो राय म्हणून मानता तुज्या राजान सदांच रावता. हसीत हांव वंदीत हांव वर्णीत हांव तुका नावाडटा हांव. हसीत हांव वंदीत हांव वर्णीत हांव तुका नावाडटा. आतां हेच्या शुभ वर्तमानाक आमी येवया. लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवास्वर 23 वळू. लूक चॅप्टर 23:35 तो नाही का 43 पर्यंत. लोक लागसर रावून पळयत आसलो. तांचे मुखण ताका केंडून म्हणटले. हेरांक ताणें बाचाव केले. हो देवाचो क्रिस्त विंसलोलो वय जाल्यार तो आपणाक बाचाव करूं. सभाजन चिंता तो ताणें हांगा राय जावन आयला सोमी जावन आयला सोडवंदार जावन आयला ताकाच ताणें बाचाव करूंक ना. तो तुमकां कशें बाचाव करतलो म्हूण जायत तेंचे सवाल. तो संवसारांत रावंक आयिल्लो गे. पिलाता कडेन ताणें कितें म्हळें? हांव राय म्हणून तूं म्हणटाय तो संवसाराचो राय गे. तो संवसाराचो राय गे. स्वर्ग आनी संवसाराचो सदांकाळ ससनाचो राय तो. हांगा केळकुलां चलता ताजी. तुकाच तूं बचाव कर. मनीस पळय पूण हांगा ताणें रगत व्हरून कुर्सार मरून तुका आनी म्हाका आमकां बदकाच्या बॉक्सांनी जोड दिवन ताजे सगळें एकवटांत हाडून मागीर ताकाच ताणें कोणाक समर्पीत केला जैते वन जावन मैमे वन जावन. पूण लोक कितें केळकुलां करता पळय आयका. शिपाई ताची केळकुलां करतले. ते ताचे सरशी वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटले तुजो देवाचो राय जाल्यार तुकाच बाचाव कर. आनी तांच्या मतीन कोण आसा? जेजू कोणाचो राय म्हूण ते चिंतात. जुदेवांचो राय इस्रायलाचो राय. कशें दावीद आसलो आमी पयले वचपांत आयकलें मू. दावीद राय जावन आसलो खाली इस्रायल परजेसो वय की न्ही. जुदा कुळयेचो 7.5 वर्सां आनी उपरांत 33 वर्सां जेरुजालेमांत इस्रायल परजेसो वय मू. लोक तशें चिंता दावीदा बरी वय आतां आमचेर जुदेव कुळयेचेर इस्रायलाचेर कितें राजवट कितें चलोवंक आयला म्हणून. पूण ताची राजवट कितें संवसाराची न्हय. एका जाग्यार जेजू म्हणटा न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 53 ऐका. मॅथ्यू 26 वर्स 53. म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 फौजी प्रास चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतांच धाडसो ना म्हूण तूं चिंताय की कित्याक ताणें तशें म्हळें? पन्नासांनी दुसऱ्या वळीन कितें जाता? तवळ जेसून ताका सांगलें तुजी तालवार पोत्यान घाल. पेद्रो तालवार काडटा. वडोन सांगलें न्ही यू कन्वर्ट विथ युअर सोर्ड बट वी कन्वर्ट विथ द वर्ड. तुजी तालवार तूं पोत्यान घाल. जे कोण तालवार घेतात
ते तालवारीन नास जातले. त्या संदर्भात जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो राय जावंक येवंक ना, संवसारांत हांव कितें म्हणटात म्हजो जीव उरोवंक येवना. तशें जाय जालें नंतर म्हजो बाप कितल्या फौजींक 12 फौजी प्रा चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतां सुदारचो ना म्हूण तो चिंताय. देखून जेजूक त्या प्रमाणे राय म्हूण चिंतिनाकात. तो कसलो राय आमी वाचता उघडपणाच्या बुकांत वाचता 19:16 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19:16. ताचे जांगे वयर दगल्याचेर हे नांव बरोवन आसलें, रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी. सो सिंहासनाचेर बसला मात्र आनी थंय बरोवन घाला ससनाचो राय, सगळ्या मनशाकुळाचो राय, सदां काळतो राय. ह्या संवसाराचो राय न्ही तो खंयच्या बापा त्या राजवटकेचो, त्या राजाचो, सर्गीच्या राजाचो राय तो. ताजी राजवटकी अंतना देखून आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुजी धनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका धनिया, जावं तुका सोमिया, जावं तुका. न्ही मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी म्हणटा कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या. हे संवसारी राज कितें म्हणटा तात्कालीक क्षणीक ह्या राजांत आमकां रावंक नाका बाबा. तुमकां जाय की कोणी येवन दित वचून दी ह्या राजांत हांवें आनी तुवें आमकां रावून कांय फायदो आसा खंयच्या राजांत. आतां मुखार आयकूंक मेळटलें हो दोग सोर आहात ते कितें म्हणटात आयका. ताच्या माथ्या वयर हो जुदेवाचो राय ही उतरां बरोवन घाल्लीं. उमकळायल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तूं कस आनी आमकांय बचाव कर. जुदेवाचो राय म्हण बरोवन घाले तो जुदेवाचो राय जालो की तांणी चिंतले तो जुदेवाचो राय म्हणून. तो जुदेवाचो राय जावन येवंक ना, सगळ्या मनशाकुळाचो राय जावन तो आयिल्लो. देखून ताज्या दाव्याक आनी उजव्याक दोगांक उमकळयलां सोरांक. एकलो पळय अहंकारान आनी गर्वान कितें म्हणटा, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तूं कस आनी आमकांय बचाव कर. ताकाय दुबाव म्हळ्यार वय उमकाळटा तोय उमकाळटा तेगी उमकाळटात. आमी परिक्षा करता पळय. तूं देव म्हणटाय, तूं क्रिस्त म्हणटाय, तूं सोमी म्हणटाय, सोडवनदार म्हणटाय, सगळ्या मनशाकुळाक तूं सुटका सोडवून दिवंक आयलाय म्हणटाय, तुका तूं सोडवून दिवंक तुज्यान जायना. कशें केळकुलां करता पळय. पूण जेजू कांय उतार काडिना. पूण आनी एकलो ताका जाप दिता कितें म्हणून दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टावन म्हणालो, तूं काय तिस्त शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण आनी कसलीच सूख आदारली ना. म्हळ्यार न्ही वो सोर बरो सोर म्हण येत. कित्याक जेजू मुखार आनी एका सोरा मुखार तो वळखून घेता. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां. पळय ताज्या करण्याक शिक्षा ताणें जोडले देखून त्या घडये निमाण्या घडये पळय न्ही तो कितें म्हणटा जेजू लागीं. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येत आसतना, तुजी राज पदवी तूं घेवन येत आसतना म्हजो उगडास हांगा मच्छा स्थितीर आसा जेजू. आनी वो जेजू कितें म्हणटा, तूं तुजें राज घेवन येता आसतना, तूं तुजी पदवी घेवन येता आसतना कशें तें राज. वय मरता जेजूय मरता आनी एकलो सोर मरता ताका कळीत आसा वय मू जाल्यार वो सोर जेजू कितें म्हणटा, तूं तुजें राज आनी तुजी पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. आनी जेजू कितें म्हणालो, जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच जेन्ना तूं संपूर्ण तरान जेजू समर्पीत जाता या सोरा बरी जेजूक तूं उलो मारताय सत मानताय तुजो नाश जायना. बापान ह्या संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो, ताका सत मानतले असो नाश जायना जावच्याक. बघा ताका हांगा सोराक पळय न्ही मान्या घडी रितीर केली की ताणें सदां मिसाक गेलो गी एका उदकांत बुडून वयर आयलो गी. सांगा कोणाक वळखलो, जेजूक आपलो राय म्हूण वळखलो, जेजूची पदवी तो वळखलो, ताजी राजवटकी तो वळखलो. आनी वो जेजू सस्नाचो राय म्हणून ताका कळ्ळें. देखून तुजी राज पदवी घेवन येता आसतना तुज्या राजांत म्हजोय उडास कर. आनी जेजू म्हणालो, आयच्या दिसा तूं म्हजे सांगता म्हज्या दिसा वैकुंठांत आसतलो. आतां वैकुंठ म्हणून एकाच जाग्यार सांगलां. वैकुंठ म्हळ्यार कितें, भुमी वैकुंठ वय मू ताळा सुरूच्या वैकुंठ न्ही गे.
देखून सपार जाण ह्या विशयान तर्क करतात वैंकूट म्हळ्यार सर्ग न्हय म्हणून. आनी ह्या जाग्याक कितें म्हणटात पुलगोत्र म्हणून सबार जाण म्हणटात. देखून आमकां त्या विशयान तर्क म्हणनाका. जेजून कितें म्हळें आजच तूं म्हजे सवे वैंकुटान आसतलोय वय मू. त्याच दीस जेजू कितें गेलो संपातले म्हणून ताणें प्राण केलो वय मू. प्राण केलो की ना आजूय प्राण गेलो जेजूचो प्राण गेलो. प्राण गेल्ल्या उपरांत जेजू खंय आसलो ताका न्ही केपेलो पूण जेजू खंय आसलो. जेजू बशे वैंकुटांतच आसलो जायचे हांव सांगना आसलो म्हणून वय मू. आजच तूं म्हजे सांगता आतां हय बहुशा ताका त्या सोराक आनी विशयवांत दवरलां जेजून. त्याच विशयवान ताका दवरलां जायची कित्याक जेजू अंतरल्या उपरांत संपादल्या म्हणून ताणें प्राण सोडल्या उपरांत 3 दीस तो कूड आसली समाधीन ते वय मू. कूड आसली वय कितें मागीर ती कुडी नपयस जाली वय कितें जिवन जालो. तरी तो खंय आसलो जेजू जाणा बहुशा जेजू सगळ्यांत तो आसलो. आज तूं त्याच विशयवांत त्याच कितें म्हणटात शांतींत समाधानांत वैंकूट म्हणटा तुमकां कळजे कितें एक परिस्थिती. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां सर्ग म्हळ्यार जागो न्ही इट इज स्टेट ऑफ लायफ. स्टेट ऑफ लायफ म्हळ्यार एक वातावरण. वातावरण म्हणजे स्टेट ऑफ लायफ म्हळ्यार आतां आमी न्हिदेंत आसतना बरी न्हीद आसा तुका तूं न्हिदल्या कडेन आसाय पूण तुजें मन काळीज कूड चिंतना उतरां खंय एका बऱ्या हाजेर आसात चिंत्या वातावरणांत आसात शांतींत आसात वय मू. ना कांय भंय ना भिरांत ना कावजें ना आकांत शांत कितें म्हणटात नित्य शांती म्हणल्यार. देखून भाव भयणीनो आज तो मेल्ल्या उपरांत ताज्या वैंकुटाक गेला पूण आज तूं आनी हांव आमी जीव आसतनाच जेच्या एकवटांत आसा तर आमकां ह्या संवसारांत आसतनाच जेच्या त्या एकवटांत रावलेल्यांक तें वैंकूट म्हणजे तो विशय तें समाधान ती शांती तो संतोष तो मोग तो मैपास तो उल्हास मात न्ही जेच्या एकवटांत आसल्या खंडी जावं कितें जेजून बसयलां तें सर्गींचें राज संवसारांत आसतनाच जोडूंक आमकां देव फाव करता. देखून सदांच ताका विश्वासी रावया ताच्या एकवटांत रावया ताच्या मोगान जियेवया. मात्र न्ही तो न्ही आसतना आनी कोणाकच ताजो स्थानमान आमी दिवचो नाका. ताका एकल्याकच आमचो खरो राय धनी म्हणून आनी सोमी सोडवंदार म्हणून स्विकार करया. हेंचो भाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक दिवूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गीच्या देवुंडो केवाय रक्तामासा त्रेसाच्या ती आमकां बदलो उड्या वायल्या संगी बापा जीवनाचे दिता तुका पुरो आमकां तुजे कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. आब्बा बापा सर्गीच्या देवुंडो केवाय रक्तामासा प्रेसाच्या दी आमकां बदलो. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात तसलें जा म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या चेपच्या आदावाक सर्विस्पोर मानून घे. सर्गीच्या भाव मोगळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो राय म्हणून तुवें दिलाय. देखून सदांच ताज्या राजवटके काल आनी पदवे काल आसूंक आनी ताजी खुशी पाळूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराचो बापा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो.
त्या तुझ्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळे रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारीन ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान ससलें मोरणाचें झेत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेसपरी जवान जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगट जीवन जाला जीसस बापा आजूच्या मरणासान ताच्या पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता ओ जिवीत सोंडे सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत चवथीला आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे तुमचे देव पर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून रमळकल्ल्या बावट आमचे बावट गट कर कर त्या सेकवटांत आमी जेशें कर त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगत्यान मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां आमरे देवाची सांगाती बघेन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पाद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकारकाचे पिडेस्टिडांतले सर तराच्या काळोखांतले तशें सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय खुशालकाय तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकूल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे समे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेंक पेता हांव ती आमच्या जट्टी आनी क्या साडेना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकातल्यान जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. Jesu, Rai tu, Zai tu, Om tu.
जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजें जेजू. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, या संवसाराक आमी लाभदान आसतना आनी आशे नासतना सर्गींचे राज जडोवंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें ह्या संवसाराक धाडलोय. रायांचो राय तो, धन्याचो धनी तो, आनी सर्गींच्या राजाचे सरगोट स्वता मिस्तर आमकां कळीत कर. तसो जावन असो वाट तुजे सशी येवची म्हणून ताणें आमकां कळीत केला. देखून ह्या फुडां त्याच वाटेन चलोवंक आनी खंयसर तूं आसा थंयसर येवंक पावोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर, आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर, सेवा दितल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर, हांगा कोणा खातीर तुमी मागलां तांचेर, हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार